मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. दर एक गांव मिरयता आपली सासाय. दर एक गांव घेवन आसा आपलें खाशेलपण. म्हणूनच आमी घेवन आयल्या गांवांतल्यो गजाली गांवकारांक कडल्यान. गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज वळख करून घेवया बोरी गांवची. बोरयेची वळख आमकां करून दितात संजय बोरकार. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार, हांव संजय विश्वनाथ बोरकार. म्हाज्या आड नांवा वयल्यान तुमकां समजलेंच आसतलें की हांव बोरयेचो, फोंड्या मालांतलो. हय, बोरये म्हजो गांव. गांव आनी हांव आजून एकामेकाचें नातें सांबाळीत आसात. म्हाज्या गांवांत म्हाका भुरगेपणासावन खूब कितें दिलां. हांवें तें जपलां म्हाज्या यादींनी आनी तितांतल्या उतरांनी. ह्यो यादी येतात तेन्ना अभिमान दिसता म्हाज्या गांवचो आनी गांवचें नांव वयर काडलेल्या व्यक्तींचो. देवदेवतांची सासाय आशिल्लो म्हजो गांव. देवळां, इगर्जी, कॉपेलां आनी राखणदाराचो राखण आशिल्लो म्हाजो गांव. म्हाज्या गांवची वडवीक तुमकां साहित्यांत, संगितांत, नाटकांत आनी तियात्रांतय मेळटली. नामनेचे कवी आनी गितकार पद्मश्री बाकीबाब बोरकार, संगीतकार पद्मश्री पंडीत तुळशीदास बोरकार, नामनेचे नाटककार देविदास बाबय बोरकार, नामनेचे तियात्रिस्ट एडवोकेट मायक मेहता हे सगळे म्हाज्याच गांवचे. तेणी सगळ्यांनी म्हाज्या गांवचें नांव व्हड केलां. म्हाज्या बोरये गांवांत बाकीबाब बोरकार हांचें घर आसा. तांचें घर पळोवपाक महाराष्ट्रांतल्यान लेगीत लोक येतात. ते बाकीबाबाक तोखेतात. म्हाज्या गांवांकय तोखेतात. काव्य स्वरुपांत तेणी वाचकांक दिल्ल्या पायजणांचो आवाज आजुनय म्हाज्या गांवांत घुमता. नामनेचे नाटककार देविदास बाबय बोरकार हिणी तर गोंयच्या कोंकणी नाटकाक एक उंचाय दिली. समाजांतले वेगवेगळे प्रस्न तेणी नाटकांतल्यान मुखार हाडले. लोकांक हांसयले आनी लोकांच्या काळजांत भावना जागयल्यो. म्हाज्या गांवांतले हे नाटककार जेन्ना येसाय मारताले तेन्ना म्हाजो गांव कितलो गिरेस्त हाचो अदमास म्हाका येतालो. म्हाका भुरगेपणांत माचयेर चडपाची संद मेळ्ळी ती ह्याच देविदास बोरकार हेंका लागून. फुडले पिळगेक उर्बा दिवन गेल्ले देविदास बाब आयजूय आमच्या काळजांत आसात. म्हाज्या गांवांत आनीक एक महान व्यक्ती आशिल्ले. म्हाज्या गांवचे कार्डियोलॉजिस्ट सर्गेस्त डॉक्टर मंजुनाथ देसाय. हांचें म्हज्या बोरये गांवा खातीर योगदान तर आसाच, पूण अख्ख्या गोंया खातीर ते एक भुशण आशिल्ले. तांचें नांव टॉपकोलाच्या ह्या रस्त्याक दिवन तांच्या कार्याची दखलूय सरकारान घेतल्या. म्हाज्या भुरगेपणांत आमी बरे ना जाले, जोर येयलो वा थंडी जाली जाल्यार आमकां एकूच पर्याय आशिल्लो, तो म्हणल्यार दोतोर गुणबाब. तेंचें नांव डॉक्टर गोपीनाथ सावकार, पूण तेंचें वखद गुणाक पडटालें म्हूण तांकां गुणबाब अशे लोक म्हणटाले. तेंचे उपरांत तेंची धूव लिना आयज लोकांक भलायकी सेवा दिता. त्या भायर गांवांत मुळावें भलायकी केंद्रूय आसा. अशा कितल्याशाच महान व्यक्तींनी म्हाज्या बोरये गांवचें नांव व्हड केलां. म्हाजो गांव तेंच्या सदांच रिणांत उरतलो. अशा म्हाज्या व्हड बोरये गांवची वळख आयज हांव तुमकां करून दितां. बोरये गांवांत पावना फुडें टॉपकोला हें नांव येता. टॉपकोला म्हणल्यार थंड पेयाची फॅक्टरी. गोंय मुक्त जाले उपरांत पणजेचे पयले आमदार जॅक सिकेर हांणी ती स्थापन केल्ली. हे फॅक्टरीक लागून त्या वेळार कितल्याशाच गांवच्या लोकांक कामां मेळ्ळीं आनी गांवची अर्थीक उदरगत नेट घेवंक लागली. ते खातीर हांगाच्या बस स्थानकाक टॉपकोला अशें नांव पडलें. आयज ती फॅक्टरी ना, पूण तिचें नांव बस स्थानका वरवीं अजून आसा. बोरये टॉपकोला ते तिशें आनी सिद्धनाथ पर्वत ते तामशिरे मेरेन म्हाजो गांव वसला. म्हाजो अख्खो गांव एकाच पंचायती खाला येता. सुमार 1,500 एकर जमनीचेर म्हाजो गांव वसला. हे लांबाय आनी रुंदायेन कितलेशेच दोंगर दिश्टी पडटले, शेतां दिश्टी पडटलीं आनी कुळागरांय दिश्टी पडटलीं. कुळागराच्या मागांनी सळसळत येवपी उदक, पावसाच्या दिसांनी व्हाळांतल्यान व्हांवपी तळ्याचें उदक आनी कुळागरांनी अचकीत फुटपी झरे नदर ओडून घेतात. असो म्हाजो गांव सामको गांवगिरो. कांय गांवचीं नांवां थंयचे विशिश्ट अशे गजाली वयल्यान पडटात. घडये म्हाज्याय गांवचें नांव अशाच तरेन पडलां आसूंये. म्हाज्या भुरगेपणांत म्हणल्यार हांव शाळेक वयतना हांवें पळयल्लें म्हाज्या गांवांत बोरांच्यो बोरी खूब आशिल्ल्यो. पोरणे पुलाचे आलतडींत आनी पलतडींतय बोरी पोंदां, बोरां पडलेलीं दिसतालीं. ते देवळार बोरां विकत घेवन खावची पडलीं ना. घडये ह्याच बोरींच्या झाडां वयल्यान म्हाज्या गांवचें नांव बोरी अशें पडलां आसूं येता, अशें आमचे जाणटेले म्हणटाले. म्हाज्या गांवच्या इतिहासाची पानां उक्ती केल्यार
12व्या शतकांत म्हणल्यार कदंब काळांत देऊळवाड्यार राणी कमलादेवीन कमळेश्वर देवूळ स्थापन केलें अशें कळटा. हांगाच्यान देवाची भक्ती सुरू जाली आसूं येता. बोरये टॉपकोला कडेन लुर्द सायबिणीचें कपेल आसा. तेका अंदू 100 वर्सां पुराय जातात. बोरयेच्या नव्या पुला कडेन आशिल्ली सेंट फ्रांसीस झेवियर इगर्ज फाटल्या 80 वर्सां सावन लोकांक भक्तीचो मार्ग दाखयता. आदीं हांगा कपेल आशिल्लें तेन्ना आमचे क्रिस्तांव भाव भयणां शिरोडेच्या इगर्जींत मिसाक वयतालीं. सेंट फ्रांसीस झेवियर इगर्ज गोंयच्या सायबाक भेटयल्या. ते खातीर गोंयच्या सायबाचें फेस्त जाता त्याच दिसा हांगाय फेस्त जाता. ह्या फेस्तांत आमचे हिंदू भावूय मोठ्या उमेदीन वांटो घेतात. बऱ्याच वर्सां आदीं नोवेनाच्या दिसांनी लोटले, फोंड्यां आनी शिरोडेच्यान लोक चलत हे इगर्जेंत येवन आपली आंगवण पुराय करतालीं. वेळ बदलता तशी ही परंपरा मातशी उणी जायत आसा. तेच परी आदीं 3 सुवारी जाताल्यो जंय लोक नाचताले आनी फेस्त मनयताले. आतां हें सगळें इतिहासांत जमा जालां. पूण लोकांचो देवाचेर आशिल्लो भावार्थ कमी जावंक ना. लोकां मदीं आशिल्लो एकचार कमी जावंक ना. म्हाज्या गांवांत श्री नवदुर्गा, श्री सिद्धनाथ, ग्रामपुरुश, गोविंदनाथ, विठोबा रखुमाई, सातेर ह्या देवदेवींची देवळां आसात जंय वर्सुकी उत्सव जातात आनी भजन आरतेंतल्यान गांवपण अजून तिगून आसा. बोरयेच्या श्री नवदुर्गा देवीचें देवूळ सुमार 450 वर्सां आदलें आसा. श्री नवदुर्गा देवीचे जात्रेक हजारांनी भावीक हजर रावतात. बोरये आनी नागेशीच्या जात्रे सावन गोंयांत जात्रांचो उत्सव सुरू जाता ही एक खाशेली गजाल आसा. नवदुर्गेच्या देवळांत जायांची पुजा जाता. जेंचे जायांचे मळे आसात ते ह्या दिसा देवीक जायो दितात आनी तितूंतल्यान हो उत्सव परमळटा. हो प्रसन्न खीण पळोवपाक कितलेशेच भावीक ह्या दिसा देवीच्या दर्शनाक येतात. जात्रेच्या आदीं हांगच्या तळ्यांत सांगोड जाता. हो सोबीत खीण पळोवपाक लोक आदीं फांतोडेर तर आतां रातच्या वेळार गर्दी करतना दिसतात. रामनम हो बोरयेकारां खातीर एक व्हडलो उत्सव. हांगाच्यान श्री नारायण देवाच्या देवळांत भावीक येतात. हे वटेच्यान श्री नवदुर्गाय आपलो भाव नारायण देवाच्या भेटेक येता. ज्या वाठारांतल्यान देवीची पालखी वयता थंय थंय लोक रावून देवीची उटी भरतात. तशेंच देवी आपल्या कुळारा येता त्या निमतान तिका मानतात ते लोक तिची उटी भरपाक ह्या दिसा श्री नारायण देवळांत येतात. असो हो बोरयेचो एक फामाद उत्सव. बोरयेचो सिद्धनाथ पर्वतय फामाद आसा. म्हज्या भुरगेपणांत आमी कुळागरां आनी रानांतल्यान वाट काडीत ह्या पर्वताचेर वयताले आनी देवाचें दर्शन घेताले. वाटेर वयतना सैमाक तोखेत आनी नियाळीत केन्ना देवळाच्या प्राकारांत पावताले तें कळच नाशिल्लें. वाटेर उदकाचे नितळ झरे, मोसमा प्रमाणे फुलां फळां मेळटालीं. आयज ह्या देवळा कडेन वचपाक रस्तो जाला. ते खातीर लोकांक देवळा मेरेन पावप सहज शक्य जालां. ह्या देवळा कडेन पावतकच अख्खो बोरयेचो गांव दिश्टी पडटा. साश्ट तालुकोय नदरेंत भरता. बोरये गांवच्या शिमेवयल्यान व्हांवपी जुवारी न्हंय चकचकतना दिसता. इतल्या सोबीत वातावरणांत हांगाची भोंवडी जाता. म्हाज्या गांवचो इतिहास हो फक्त धार्मिकच ना तर पुर्तुगेजांच्या विरोधांतय आमच्या लोकांनी आवाज काडला. म्हजो बाबा विश्वनाथ बोरकार जो पुर्तुगेजां आड झुजला तो सांगतालो ते प्रमाण आमचे लोक पुर्तुगेजां आड आवाज काडटकच त्यांच्या अत्याचारा पासून स्वताक वाटावपाक रानांचो आदार घेताले. रानांत तेंची ठिकाणां आशिल्लीं जंय ते रावताले. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आमी वळख करून घेता बोरयेची. बोरी गांवची वळख आमकां करून दितात संजय बोरकार. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. बोरयेच्या पोरण्या पुला कडेन पुर्तुगेजांचें पोस्त आशिल्लें. थंयच्यान त्यांचो कारबार चलतालो आनी ह्या पोस्तांतले पुलीस गांवभर भोंवताले. लागींच जुवारी न्हंय आशिल्ल्यान तांकां उदकांतल्यान येरादारी करपाकय बऱ्याक पडटालें. पुर्तुगेज काळांतलो पोरणो पूल आयज हांगा ना. पुर्तुगेज जेन्ना गोंय सोडून धांवताले तेन्ना तेणीच ह्या पुलाचेर बॉम्ब घालून त्याचो मदलो भाग मोडून उडयलेलो. ते उपरांत तो भाग दुरुस्त करून तेचे वयल्यान येरादारी सुरळीत वयताली. पूण नवो पूल बांदतकच हो पूल येरादारी खातीर बंद केलो. ते उपरांत बार्जीचे अपघात आनी हेर कारणांक लागून हो पुलूच काडून उडयलो. पूण ह्या पुला कडेन वचपाक बांदलेलीं आर्कां आजुनय तशाची तश्शीं आसात. तेन्नाची अभियांत्रिकी आनी कामाची घटसाण ह्या आर्का वयल्यान नियाळूंक मेळटा. पुर्तुगेजांच्या अत्याचारांक नमनासतना म्हाज्या गांवच्या लोकांनी गांवची संस्कृताय परंपरा तिगोवन दवरली. एकवटान गांवची देवळां सांबाळ्ळीं आनी देवाची प्रार्थनाय तिगोवन दवरली. गांवच्या मांडार धालो जातात आनी वेगवेगळे उत्सवय जातात.
गांवची लोकसंख्या वाडल्या तशी ह्या उत्सवांनी गर्दी जाता आनी गांव उमेदीन भरता. अशीच उमेद आमकां शेतांतल्या कणसांनी आनी भात मळटना खळाचेर मेळटाली. शेतां रोयताले तेन्ना एकामेकाक आदार करप हीच आमची परंपरा आशिल्ली. शेताच्या बांदाक खावटे पडटाले तेन्ना जुवारी न्हंयचें उदक भितर सरचें न्हय आनी शेत पिड्ड्यार जावचें न्हय म्हूण आमचे जाणटेले काळजी घेताले. हे खावटे भरून काडपा खातीर ते एकवटान काम करताले. आयज पडींग आशिल्ल्या शेतांनी नुस्तें उत्पादनाचो वावर चलता. मानशे वयलें नुस्तें आदीं म्हज्या गांवांत मेळटालें आनी आयजूय तें मेळटा. आदीं शेताच्या कुणग्यांनी भांगरा सारकीं कणसां वाऱ्याच्या नेटार नाचतालीं. आयज शेतांत दिवपी कमी जाल्यात आनी ह्या भांगराचें दर्शन दुर्मीळ जालां. पूण म्हज्या गांवांत कुळागरां जिवी दवरल्यांत. म्हज्या बोरये गांवांत सुकन्ने ह्या दोंगराच्या वाठारांत एक व्हडलें तळें आसा. त्या तळ्याचें उदक कुळागरां शिंपपा खातीर वापरतात. हें तळें थंयचो वाठार शितळ दवरता. तळ्याचें उदक पिवपा खातीर हांगा रानटी जनावरांय येतात. वर्सुकी धेंडल्याक गांवचे भुरगे ह्याच तळ्या कडेन जमतात आनी गोडशें शिजयतात. ह्या तळ्या कडेन लेगीत आमची परंपरा जुळिल्ली आसा. ह्या दोंगराच्या तळा कडेन झरी आसात तेंचें उदक लोक आयजूय पिवपाक वापरतात. म्हज्या गांवांत उदकाचे जशे झरे फुटले तशे शिक्षणाच्या मळारय उदरगत जाली. प्राथमीक शाळा, विद्यालयां आनी उच्च माध्यमीक विद्यालयां लेगीत म्हज्या गांवांत आसात. म्हज्याच गांवचे न्हय तर सरभोंवतणचे भुरगे ह्या विद्यालयांनी शिकतात. म्हज्या भुरगेपणांत आमी चलत शाळेक वयताले, पूण आतां बालरथ वा हेर खाजगी बशी आशिल्ल्यान भुरग्यांक शाळेक वचपाक बऱ्याक पडना. म्हज्या भुरगेपणांत आमकां खेळपा खातीर खासा मैदानां नाशिल्लीं. पावस पडून जातकच शेतां, मड्डां सुकले उपरांत तींच आमची मैदानां जातालीं. अशा मैदानाचेर खेळोन आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी खेळाच्या मळार लेगीत नांव जोडलां. आतां भुरग्यां खातीर मैदानां आसात आनी जायत्यो सुविधाय त्या मैदानाचेर आसात. गांव म्हणलो म्हणटकच एक गजाल टाळूंक शकना ती म्हणल्यार शिगमो. श्री नवदुर्गा देवळा कडेन गांवांतले पंगड येवन शिगमो खेळटात. गांवभर ओस्सय ओस्सयचो नाद आयकूंक येता. म्हाका म्हज्या भुरगेपणांतलो शिगमो याद येता. तेन्ना शिगम्याक तरेतरेचीं रुपां वा संवगां लोक घेताले. कोण कृष्ण जातालो तर कोण विष्णू. तशाचो तस्सो भेस करून आनी रुपडी घालून लोक वाड्या वाड्या वयलीं घरां भोंवताले. तेंकां लोक खोशयेन इनाम म्हूण पयशे दिताले. आनीक एक गजाल म्हाज्या वाड्यार आसा ती म्हणल्यार आमी दरेक शिगम्याक सावकारांच्या घरा कडेन वचून तेंकां मान दितात. ही परंपरा कितल्याशाच वर्सां सावन चालू आसा. गोंयच्या खाद्य पदार्थांची परंपरा बोरयेकारांकूय चुकूंक ना. तिट्यार पावतकच आमकां पाव आनी भाजी जायच. गोंयच्या चडांत चड वाठारांनी पावांचो आकार कमी जायत आसा. मात आमच्या पेद्रुल्या भट्टेर मेळपी पाव अर्दो पोसो भर आसा. त्याच्या पावांची वाट पळोवपी लोक वाड्यार वाड्यार आसात. म्हज्या गांवचो पोदेर आजून गांवची मुल्यां आनी मोल सांबाळून आसा. तो सगळ्यांक परवडटा. निमाणे कडेन म्हज्या गांवच्या विशीं सांगतना शिवण्यो घालीत आनी कोंकणी कांतारां गायत माडार चडपी रेंदीर म्हज्या गांवची सोबा आशिल्ले. घराच्या बलकावांत बसून मुखाल्ल्या बांदावयल्या माडांचेर ते चडटना म्हाका दिसताले. तेंचो भेस सामको पारंपारीक आसतालो. आयज पारंपारीक रेंदीर म्हाका दिसना. ते खातीर कितें तरी चुकलां अशें बलकावांचेर बसतना दिसता. पूण म्हज्या गांवचो माड भुंयेचो आनी मळबाचो सांगात घेवन स्थिर आसा. घडये रेनेराची ताकाय याद येता आसतली आनी तो म्हजे भशेन भावूक जाता आसतलो. असो हो म्हजो गांव, म्हजे खातीर मान. हांवें म्हज्या गांवची वडवीक तुमकां सांगल्या. तुमी म्हज्या गांवांत येतले जाल्यार 5 वाटो आसात. मडगांवच्यान येतात जाल्यार आमोडेच्यान, वास्कोच्यान येता जाल्यार लोटलेच्यान, सावर्डेच्यान येता जाल्यार शिरोडेच्यान, फोंडेच्यान येता जाल्यार भायतखोलाच्यान आनी उसगांवच्यान येता जाल्यार बेतोडच्यान. अशा म्हज्या बोरी गांवाक तुमी मुजरत भेट दियात. देव बरें करूं. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आमी वळख करून घेतली बोरी गांवची. वळख करून दिताले संजय बोरकार. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉ. साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी श्री संजय पुनाळेकर आनी दामोदर आठलेकर. गांव आनी हांव ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवामदी खास नाव, गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव.
आनी हांव